पंचायत एरियेच्या दत्तगड वाठारांत गेल्या कांय दिसांपासून अंदाजे 10 पेक्षा अधिक सस्पेक्टेड डेंग्यूचे पेशंट सापडलेले आसात. फोंडेचे जे प्रायमरी हेल्थ सेंटराचे हेल्थ ऑफिसर डॉक्टर स्मिता पार्सेकर, सॅनिटरी इन्स्पेक्टर मनोज नायक आनी तांचो स्टाफ सद्याक दत्तगड वाठारांत अवेरनेस करपाक त्यांचो प्रयत्न सुरू आसा. 4 वर्सां पयलीं हांगा 15 पेक्षा अधिक सस्पेक्टेड डेंग्यूचे पेशंट सापडलेले आनी आतां स्थिती जे फुडले कांय दिसां भितर हांगा जी संख्या आसा 10 सद्या जाल्ली आसा. अत्यंत म्हत्वाचें म्हणजे दत्तगड भागांत उदकाचो खूब प्रॉब्लेम आसा. लागीं जे IDC आशिल्ले कारणान हांगा मोठ्या प्रमाणांत जे गोंया भायले लोक हांगा कामाक आसा आनी ते हांगा भाड्याच्या रुमार रावता. पूण वेवस्थीत उदक वेळार उदक मेळना कारणान हांगा जे भाड्याच्या रुमार रावपी लोक आसा ते विकते टँकर हांगा हाडून उदक घेतात आनी हें उदक वेवस्थीत झाकून दवरलें ना कारणान हांगा डेंग्यूचे जे पेशंट आसा ते दर वर्सा हांगा मेळटात. 4 वर्सां पयलीं 15 मेळिल्ले, ह्या वर्सा आतां सद्या तरी गेल्या कांय दिसांत 10 पेक्षा अदीक सापडलेले आसात. हांगसर दत्तगडा हे हो जो वाठार आसा हांगसर डेंग्यूची केसी वाडपाचें कारण की लोकांक हांगसर टायमार उदक मेळना आनी लोक हांगसर उदक आसा ते विकती घेवन सांठोवन दवरिता. सो ते जेन्ना हेल्थ डिपार्टमेंटाचे ऑफिसर जाल्यार डॉक्टर्स जाल्यार नर्सीस हांगसर येता आनी तिंकां अवेरनेस करता. सो ते लोकल आनी जे रेंटा रूम वाले लोक आसा ते तिका उदक ते उडोवं दिना. सो कित्याक तें उदक ऑलरेडी लोकांनी विकतें हाडलेलें आसा आनी ते सेव करून दवरता. पूण तिणी म्हाजे मतेन तिणी तें उदक आसा धांपून दवरचें आनी डेंग्यू केसीस कितें वाडल्या म्हणून आयकल्या हे फावटी. हय, डेंग्यू केसीस सद्या 10च्या वयर जाल्ले आसा. सो टायमार उदक मेळना. सरकारान हांगसर लक्ष घालचें की हांगसर हे सिजना हे टायमार उदक रेगुलर येयलें की लोक ते डे बाय डे यूज करतले न्यू तें उदक लोक हें सांठोवन दवरपा ना. सो डेंग्यू हो जावपा ना मुखार. सरकारान जे उदक वेवस्थीत मेळना तें आतां हेजेर सिरियसली पळोवपाची वेळ येयल्ली आसा. नाजाल्यार हे दर वर्सा हे सस्पेक्टेड डेंग्यूचे पेशंट बेतोडा वाठारांत वाडत वयतले. जर हेजेर कंट्रोल येयले ना जाल्यार हाका पूर्ण जबाबदार सरकारूच आसतलें अशें स्थानीक लोकांचें म्हणणें आसा. द वॉयस खातीर बेतोडेच्यान स्वप्नेश च्यारी. The voice for Goa.